फोर लेन हायवे हुपताना कारीन धपको दिल्ल्यान कोपरवाडो कुर्टी अपघात जालो। ह्या अपघातात 28 वर्सां पिरायेच्या राजेश काणकोणकाराक मरण आयलें। शुक्रारा सांजवेळा सुमार 5 वरांचेर हो अपघात जाल्लो। पुलीस सांगतात राजेश काणकोणकाराचे तकलेक गंभीर जखम जाल्ल्यान ताका हॉस्पिटलांत व्हेलो, पूण उपरांत ताका थंयच मरण येयलें। लोकांची सुरक्षे खातीर मेट्रो ही काळाची गरज अशें हांगाचे लोक सांगत येयल्यात। थंय ओव्हरब्रिज ना, देखून लोकांनी अंडरपास करात अशें मागलेलें, पूण सरकारान कांयच केलें ना। आयज हजारांनी लोक बसींनी प्रवास करपाच्या बोवाळांत आपलो जीव धोक्यात घालतात। थोडो वेळ पयलीं एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो, जो ह्या वाड्यार एक कोपरवाड्यार रावतालो तो भुरगो रोड क्रॉस करून ते वाटेन वयताना तो गाडयेक आपणून पडलो। तो बरो सिरियस आहा, तो क्रिटिकल आहा म्हणल्यार जाता। सो आतां हो एक्सिडेंट जावपा कारण एक्झॅक्टली नकय आमी कांय चोवना, बट आमची मागणी आसलोली पूण सांगपा म्हणल्यार ही सुवात जी आहा न्ही वेरी डेंजरस जावन आहा। डेंजरस जावन आहा म्हणल्यार कित्याक हिंगा क्रॉसींग आहा, एक कोपरवाडा आहा, हिंगा कोपरवाड्या आसल्या कारणान हिंगा एक क्रॉसींग आसतालें। आतां पळोवया जे फोंडेसान कोण येता वो उजगांवच्यान बेळगांवच्यान कोण येता ते हिंगा बसी वयले देंवले म्हणटा तांकां चलोन वचपाक हो एकूच रस्तो आहा आनी रस्तो ना। बसी येताय त्यो सगळ्यो हायवेन येताय। सो मागणी आसली लोकांची, म्हजी आसली हे सुवातेर प्रॉपर क्रॉसींग जाय म्हणून। एटलिस्ट अंडरपास वीच वॉज पॉसिबल तो सरकारान केलो ना, आनी फ्लायओवरूय करूं जाता तोय केलो ना। जाय तसो रोड बिल्डीन मेवतालो हिंगा तेंय बीन केलो ना, आनी मिडियन गॅप जें आसलें हिंगा तें कंप्लिटली बंद केलोलें आहा। आनी लोकांक चलोन वयतात हांवें बरोवन दिलोलें आहा। आतां फेब्रुवारी म्हयन्यान हांवें बरोवन दिलोलें जाल्यार हिंगा झेब्रा क्रॉसींग जाय म्हणून, कित्याक जे लोक इस्कॉलाचे भुरगे जाणटे क्रॉसींग करतना कांयच कळना, जे इतले हायवे म्हणटरी स्पिडीन येता, एक झेब्रा क्रॉसींग आसलें जाल्यार पयसान येताना कळतलें आसलें बाबा हिंगा झेब्रा क्रॉसींग आहा म्हणून। जाल्यार प्रश्न इतलो आहा जे लोक बसीन येता देंवता वो इस्कॉलां येता वयता तेणी खंयच्यान वचपाची। अजून सरकारान हेजे झेब्रा क्रॉसींग कित्याक घालूं ना, आनीक तेंची मिस्टेक जाता म्हणजे आतां हिंगा कोपरवाडा म्हणून एक बोर्ड दाखयलोलो आहा, तो बोर्ड शिफ्टिंगाक मागलोलो। जो रस्तो थंय स्टार्ट जाता न्हू ते सुवातेर घालपाक, कित्याक जायते व्हेकल हांगा येता आनी सडनली स्टॉप जाता, कित्याक डायरेक्शन ऑलरेडी दाखयता कोपरवाडा म्हणून, पूण रस्तो खंय आहा सकयले बघ मिडियन गॅपूच ना। आतां हे गाडयो रस्त्या वयल्यान उडी मारून व्हरपाची, आतां हे भाशेन जालें तें बाबा कोणाची तर हिंगा आतां एक मेजर एक्सिडेंट जाल्लो, आतां तेजी कंडिशन कित्याक कांय खबर ना, सारकें क्रिटिकल आहा। सो लोकांक कोणाक लागून बोटी पडपाचें आतां? PWD ऑथॉरिटी कितली दाखयल्या आमी, सरकाराक दाखयला बरोवन दिला अशें येयले आनी उलयले म्हणून, जाल्यार ही कामां कित्याक जायनाय? जंय जंय गरज आहा थिंगा बोर्ड घालपाक जाय, सिग्नल बोर्ड घालपाक जाय, स्पीड कंट्रोल बोर्ड घालपाक जाय, कांय घालना सरकार। ना रंगनाथ गावडे आतां एक हांगा 15-20 मिनटां पयलीं हांगा एक एक्सिडेंट जालो। आतां एक्सिडेंट म्हणल्यार कसलो जालो पळय, क्रॉसींग करपाक ताका वाट ना जाली, तो डिवायडा वयलो। आमकां आतां कितें फोंड्या वयतलो जाल्यार फोंड्या बसीक रावतलो जाल्यार आमकां येवच्यान हांगा क्रॉसींग कांयच ना, क्रॉसींग म्हणटा कांयच ना, कित्याक आमकां हो डिवायडर क्रॉस करून वयचें पडटा। क्रॉस करून वयचें पडटा म्हणटकीर आनी हो हायवे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा त्या गाडयांची स्पीड कितली आसता ती। ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता हांगा कितें तरी आमकां प्रोविजन कितें तरी करपाक जाय। अंडरपास ना जाल्यार फ्लायओवर नाका, आमकां अंडरपास जावपाक बरो चान्सीस आसा, कित्याक हो सकयल्यान आमगेलो स्लोपींग आसा आनी जाय तसो आमकां अंडरपास करपाक जाय। खांडेपार ओपा रोडा वयल्या आमिगोस जंक्शना कडेन एक बायपास आसा, मदीं 2 किलोमिटरांचेर एक सबवे वा अंडरपास ना। सुमार 2.25 किलोमिटरांचेर 4 अंडरपास आसात। कोपरवाड्यार बस स्टॉप आसलो तो काडलो, ते खातीर लोकांक रस्तो हुपतना भोव त्रास जातात। झेब्रा क्रॉसींग सायन बोर्ड वा स्पीड लिमिटाचे नोटीस बोर्डे लायले नात, म्हणूनच हे अपघात जातात। संदीप शेटपारकारान सरकारी घाळपणांचेर बडी मारल्या। आमी हांगा अंडरपास नाल्यार सबवे मागलेलो, आमकां हायवे डिनाय केलो, कितें सांगून की इतले लागीं लागीं आमकां अंडरपास दिवपाक मेळना। पण म्हाजो प्रश्न एकूच आसा, खांडेपार ओपा रोड एक अंडरपास आसा आनी आमिगोस एक अंडरपास आसा, मदीं 2 किलोमिटर आसा, ज्या जाग्यार एक सबवे ना आनी एक अंडरपास ना। जो केरियन अंडरपास आशिल्लो पळय न्ही हो हेंच्यांनी सायतीर ऑलरेडी शिफ्ट केलो विदावट एनी इंटिमेशन टू द नॅशनल हायवे।
भायल्या भायर तेंच्यांनी हांगासरलो तेंच्यांनी शिफ्ट केलो आनी हांगा हें केलो. आतां तुका सांगता आमिगोस अंडरपास ते हेजे सावयकर हॉस्पिटल रोड आहा पळय न्ही ITO ऑफिस पर्यंत थंय 4 अंडरपास आसा आनी 2 सबवे आसा विदीन 1.2 किलोमिटर. खांडेपार टू हांगा 2 किलोमिटराक एकूय अंडरपास ना, एकूय सबवे ना. आनी आमिगोस जंक्शन टू ITO ऑफिस पर्यंत 4 अंडरपास आसा आनी 2 सबवे आसा. 1.2 किलोमिटराक 4 हें जाय अंडरपास जाय, 2 सबवे जाय. इतली तांकां प्रायोरिटी कित्याक आनी आमकां इतलें हें कित्याक कळ्ळें न्ही. दुसरें हांगा पयलीं बस स्टॉप एक आशिल्लो कोपरवाड्यार, तो बस स्टॉप ना करून उडयलो. आतां बायलां भुरगीं जी आहा पळय न्ही ते 1 मिटराच्या मिडियनाचेर साडी अशी धरून तांकां क्रॉस करून वयर रावचें पडटा. तांकां सारको रावपाक ते जागो ना. फाटल्याक आमी आनंद नगरकर सांगलेलें हांगा दोनी वाटेनी बस स्टॉप करचें म्हणून एग्री जाल्लो, पूण आजून पर्यंत कांय जाग ना. लोकांनी वताक रावपाचें आनी भुरग्यांनी थंय वताक रावपाची आनी पावसान थंय भिजत रावपाची ही आमची परिस्थिती आसा. RTO ऑफिस टू खांडेपार ब्रीज जवळ जवळ 324 कोटी हांकां येयल्ले. एक सादी शेड बांदपाक जायना पत्र्याची, लोकां रावपाक, लोकांनी भिजत रावपाचें आनी वताक रावपाचें कडकडीत वताक ह्या हे वत घेवंक शकता. आतां जाणटेली बायलां सिनियर सिटीजन सुद्दां ते वताक रावता आनी क्रॉसिंग करपाक बरें. ते जाले 324 कोटी घडयले हेंच्यांनी. स्टोरी सारी इनकम्प्लीट कामां उरलीं. परत 135 कोटी मागयले ते घडयले आनी आजुनी इनकम्प्लीट कामां. हांगा एक